चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरे देखावे पोरचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानू, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माई मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज आमच्या मदें आमचो एक खेळाचो खेळगडी जाणें आपल्या पेनांतल्यान जायतेच खेळ बरयल्यात. साबार वर्सां तो ह्या खेळाचो वावर करता आनी ह्या खेळा उद्देशी ताणें ह्या संवसाराक आपल्याक अदीक फामाद केला. म्हणटच ताका मेळुया आनी ताचे विचार हांव तुमच्या मेरेन हाडपाचो प्रयत्न करता. म्हज्या बरोबर आसा सान आंतोन रॉड्रिगीस, म्हणटच सांत आंतोन रॉड्रिगीस अशें ताचें नांव. रॉड्रिगीस ह्या नांवान ताका वळखतात. आयच्या कार्यावळींत माई मोगाचो येवकार. तुकाय बी देवता. खरें म्हळ्यार जायतो वावर तो करीत आयलो, जायत्या वावरांतल्यान ताणें आपल्याक मुखार धुकल्लो. एक बरी गजाल म्हणल्यार सुरवातेक ह्या खेळांनी म्हाका दिसता ताच्या पांयचे उदेशी तो ह्या खेळांनी पावलो आनीक ह्या खेळांनी तो असो मिसळ जालो की आपलो स्वताचो बिजनस जो एक बऱ्यांतलो बरो टेलर, रॉड्रिगीस टेलर ह्या नांवान ताका सगट वळखताले. आनीक ताणें हे आपणाचें शिंवपाचें काम करता आसतनाच, टेलरींग करता आसतनाच म्हाका दिसता जायते कांत जावं जायते खेळ तियात्र ताणें सादर केले. तर भुरग्यापणांत जी तुजी उमेद आसली ती आयजूय तुज्या बरोबर आसा? होय हो होय, आनी हेका लागून हांव हेड करता, हेड चालवतली. तुज्या पायच्या सांगाताक सुरवातेक तूं खंय वावुरतालो? मुगे पाय पयलो मिनीन दे बांदाले हेडा नासतालो, मिनीन दे बांदार फुडें तेन्ना न्हू पाय काचपाक कोण आसलें, बरोवपाक कोण आनी पायगे कांत आनी ट्यून हांव प्रॅक्टीस वचोन हांव मोती दोन येतालो आनी घराको पायक शिकयतालो. मागीर हय, मागीर मागीर हांव आनी पाय पिटे दे बेनावले हेडा नाचपा लागले. हांव तेन्ना इस्कलाक येतालो, येता नायता आसतना हांव पिटे दे बेनावले हेडा नाचिलां. मागीर 1987 आसोन हांव हेड शिकोवपा लागलो. आनी पयलेच तुका उगडास आसतलो की तुजे पयलेच तुज्या खेळांत खेळगडी कोण आसले? तेन्ना बँड एक आहलो, बँड म्हाजे तो नाचता म्हाका आनी हेर म्हाका आतां उगड पाय नाचतालो, मुगे भाव नाचतालो आनी अशें चेडवां बी आतां म्हाका उगडास ना ना कित्याक. पूण तो तो वेळ जो आसलो त्या वेळारूय चेडवां फावो ती मेळनासली. हय. चडशे चेड्यांकूच चेडवां जावन भुमिका करच्यो पडटाल्यो. हय, पूण ना ते म्हज्या पयलें हांव हेड करपाक लागलो तेन्ना चेडवां गाताले पयलीं, तेदोन चेडूं गायनासले, चेड चेडवां जायनासली. कारण हांव जेन्ना खेळांनी नाचतालो दर खेळाक म्हाका चेडूं जावचें पडटालें. हय, रोड्रिगीस बाब, आतां हो तुवें वावर मुखार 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 व्हरोन आयज 2023 वर्सान भितर सरलो. ह्या वर्साक तुज्यो पार्ती थोड्यो भोव आमच्या कडेन रेकॉर्ड आसा, म्हणटच लोकां मुखार कश्यो कितें गेल्यो? गेले एकदम बरें गेले, सगल्याक म्हाका बरो रिस्पोन्स मेळ्ळो. आनीक मुगे जायते करून म्हाका म्हणा तुगे कांतां लागता आनी दुसरे खंयचे कांत ना, कोणाक खंयचे डायरेक्टर कांत तितले बरें आसना. म्हाका कुंकोळ सांगिलां, चिंचवण सांगिलां, मागीर नोताक मुगे एक पाट नोताक जालें फर्स्ट टायम, नोताक कांदोलीन 3 कडेन जाले, 3 पाट्यो, देंपोर अडेसांक, 6 आनी रातचे 9. थिंगा म्हाका बरो एप्रिशिएट केलो. त्या वर्सा पासून तेम सांगून दवरला, त्या वर्सा आमकां हेड जाय. खंयच्या दिसाक तुवें कॉमेस केल्यो ह्या वर्स हे पावटी? ह्या वर्सा पयलीं कार्नावाल 19 तारखेर, 19. 19, 20, 21, 3 दीस. हय. आनीक थंयचो म्हणजे सदांच तूं आमच्या सावथ गोवा जावं सालसेतीन तूं करून येयला, हय. म्हणटच थंय गेल्या उपरांत त्या लोकांचो रिस्पोन्स कसो मेळ्ळो? हिंगावून बरो रिस्पोन्स थिंग मेळ्ळो म्हाका नोताक. थिंगा लोक चड हॅपी जालो आनी लोकांक सांगलां अशें एकदम बरें हेड म्हूण. म्हाका ह्या खिणांत आमच्या ऑडियन्साक जाणें तुजे खेळ पळोवंक नात तांचे पासत एक धाकटोसो क्लिप. ह्या संवसारान देव ना जाल्यार कितें तूं म्हाका एक सांग, ह्या संवसारान देव ना जाल्यार हो दीस आनी रात कोण करता? सोमिराक सुती आनी मोती कोण करता? तुगे उतरां जाय शाणेपण आसा. बाया, खरें तुवें महान अस्तुरी. ह्या वर्साक तुका तुज्या पंगडांत कलाकारांची निवड तुवें कशी कितें केली? हांव अशें करून सगळें सिलेक्ट कोता. मुगे गेले ते वर्सा वत आसले वो दुसरे नीव निवडले. आतां सगल्यांचें सहकार तुका कशें कितें मेवलें? ना ना, म्हाका एकदम बरें हें कोत्ता सगळे, म्हणजे सगळे पेस घेवन कोता एक्टर म्हजे, आनी मुगे भुरगीं म्हाका फूल सपोर्ट कोताय. म्हाका एक उगडास येता, कारण थोडो तेंप आदीं हे कोवीड जावच्या आदीं जायते फावटी तूं सिडीस विसिडीस विकतालो, जावं थोडे फावटी थोडे कावंटराचेर तूं वावर करतालो, म्हणजे पणजे कला अकॅडमी जावं वास्को जावं मडगांव. हय. हाचेर मातशें. ती थोडे डायरेक्टर मोको दिताले तिकेट विकपाक, म्हणटकीर हांव वास्को आनी पणजे बी मुगे भुरगीं वयतालीं, हांव पावता तेन्ना हांव वयतालो. आनी सिडी बी, सिडी हांव सगळे आख्ख्या गोंया सिडी कमोवता, हांव इस्टॉल घातालो फेस्तांक प्लस तियात्रांक, हांव आनी मुगे चेडो. आतां कार्नवालाचे फेळ आयज मेरेन 87, 1987 तुवें सुरवात केली. मदल्या काळाक तुजे 1, 2, 3 पासून म्हाका दिसता जायते तियात्र, जायते खेळ तुवें लोकां मुखार हाडले. सगळे पळोवंक गेल्यार कितले सुमार जातले? म्हजे 100 मायज जातले, कित्याक हांवें 7-8 वर्सां तरी 2-2 ग्रूप केले, म्हणजे 6-6 पार्टी वयले. एक वर्साक हांवें 2008 ओ 9 कितें हांवें 3 ग्रूप केल्ले, 9 पार्टी वयले, 3 पिकअप भोंवताले मुगेले एक वर्साक. थोडो भोव तुजो उगडास, ए डी दिनेश एक संगीतकार, होय तुका म्हाका दिसता एक 2-3 सिजन. हय हय हय, तो आहलो, तो आहलो म्हाका 2-3 वर्सां तो तेणें आयजिला. आनी 3 हेड केले तेन्ना, एक हेडाक क्रूज दे सावंडे आहलो ट्रांपेटर, एक हेडाक एंटेन दे वेल्ली आहलो, एक हेडाक आग्नेलो लोबो वास्कोचो तो आहलो, आनी कुरू ए डी दिनीज तेणें 2-3 वर्सां आयजिला म्हाका, 2 हेड केले तेन्ना बी आयजिला तेणें. कुरूज दे सावंडे एक हेडा आसतालो आनी तो एक हेडा आसतालो. आतां खेळाची पार्त बरोवंक तुका कितलो सुमार कितलो तेंप लागता, जावं कितले दीस लागता? ना ना, तेंप ना, हांव 1-2 रातीन भितर एक प्ले बरोवपाक शकता. आनी कांत? कांत म्हाका हांव एक राती भितर आखी फूल नायट न्ही, हांव अर्द वरा भितर एक कांत बरोवपाक शकता, अर्द वर पासून न्ही म्हणल्यार जातात. आनी हे फावटीचो ओपनींग कोण म्हणटालो? ओपनींग आनी एकलो भुरगो आहलोलो हिंगाचो केपीचो, मायरन म्हणलोलो, तो म्हणटालो ओपनींग. म्हणटकच हे फावटी तुका बँड? बँड आहलो एस्ट्रोफ म्हणलो शिल्लेचो ट्रांपेटर, सॅक्साफोन तेगे डॅडी आहा आग्नेल, आनी हिंगा मायना थिंगा एकलो भुरगो आहलो ड्रामर मायरन म्हणलोलो, आनी ऑर्गनीस आहलोलो वेलेन्सियो म्हणलो कांसालेचो. रॉड्रिगीज बाब, सगळे पावटी तुका ब्लोईंग इंस्ट्रुमेंट मेवलाच? हय हय, एकूच फावटी 2 हेड केले तेन्ना, म्हणजे केन्ना 2 19 केन्ना एक हेडान ब्लोईंग आसलें, एक हेडान ब्लोईंग आसना, खाली ऑर्गनीस आहलो. पूण ब्लोईंग आसत जाल्यार खेळांक बरो रंग येता. हय, तें सारकें 100%. पयशे चड तेंचे, पूण ब्लोईंग ना जाल्यार तें बरें दिसना आयकपाक, कांत बी आयकपाक बरें दिसना. ते कसो ट्रांपिटर हांवें घालूं ना, कित्याक आनी मेळोना म्हाका दुसऱ्या हेडांक घालपाक, तेका लागून ते वर्सा एक वर्स हांवें एक ब्लोईंग हेड आहलो आनी एक ऑर्गनाचेर आहलोलो. पूण हे फावटी ह्या वर्साक तुवें कितले खेळ केले? ह्या वर्साक हांवें 3 दिसांक, पयल्या दिसा 15 पार्टी, दुसऱ्या दिसा 13 पार्टी आनी तिसऱ्या दिसा परतून 15 पार्ट्यो. म्हणजे सगळे बरे भाशेन जाल्या उपरांत जिवाकूय बरें दिसता आनीक एक वेगळी खुशालकाय मेवता. तर फुडल्या वर्साची तुजी तयारी तुवें केल्या? हय, ते अशे ते हेड करपा ना म्हणटा, म्हणल्यार ते दीस येयले म्हणटरी ऑटोमॅटीक करपा दिसता ते बाबा, ते हेड ना रावपा जायना, जिवाक कितें जाता दिसता कार्नवाला दीस पावले म्हणटरी. हय, हें फकत पार्ती करतात तांकांच न्हू, पूण पार्ती करिनात तांकांय हुस्को आसता की केन्ना आमी ह्यो पार्ती जातले, आमी वचोन पळयतले. कारण थोडो लोक असो आसा की जायते वेगवेगळे सुवातेर भोंवता, तुकाय मेवतात आसतले. ते म्हणटात आमी कार्मणासान आयल्यात बेनावली पळोवंक, थोडे बेनावलींचे कार्मणां पावतात, बेनावलींचे वारका पावतात, दुसरे दुसरे सुवातेर पावतात. सो हिवूय दर एका गोंयकाराक काळजान मनान खुशालकाय आसता. हय. म्हणटकच आमी ऑडियन्साक आनीक एक क्लिप दाखोवया. ओके. संतान आंतोनियो रॉड्रिगीस हें ताजें खरें नांव. म्हणटच जायते जाणांक ताचें खरें नांव खबर नासली. रॉड्रिगीस दे बेनावली ह्याच नांवान ताका वळखताले, कारण ताचो जो वावर आसलो तो तसोच आसलो आनी तो तसोच फुडें गेलो. आयज तूं कसलें काम करता? हांव सद्याक मुगे रेंट हे बायक आहा, मोटो बायक, हांव तें बिजनस करता मोटो बायकांचे. सिडी बिजनस आसलें तें आतां बंद जालें. सिडी आतां तें यूट्यूब, फेसबूक, वॉट्सॅप येवन सगळें सिडी काबार जालें. आतां हाली रेंट हे बायकांचे बिजनस करता. आतां हो जो मदलो वेळ मेवता त्या वेळाक समज कोणाचे तियात्र आसत जाल्यार तूं तियात्रांक येवन बसता काय तुका तियात्राची तितली आवड आसना? ना ना ना, हांव तियात्र सोडना, तियात्र हांव पळयताच, सगळे तियात्र पळयताच. आतां तियात्र पळयल्या उपरांत केन्ना तरी तुका तुज्या खेळांत आपूण कितें हाडटलो हाचेर थोडो भोव फायदो जाता? हय, हांव ट्यून बा घातां, दुसरे तियात्रांतले ट्यून बा यूज करता दुसऱ्यांले. ते रोखडेच रेकॉर्ड जातात? हय. आतां आमचो जो कार्नवालाचो खेळ, आदीं जायते त्रास आसले. आदीं ट्रांसपोर्ट जावं सावंड सिस्टम, म्युजिकूय तितलें मेळनासलें. मदलो जो काळ आसलो तो खूब त्रासाचो आसलो. आयज मातशें थोडें भोव सोंपेपण आसा, कारण सोंपेपणी नवे मुज्ग तयार जाल्यात आनी सोंपेपण मेवता. आमी पळयतात की आमचे जायते गोंयकार कलाकार जे तियात्रांनी न्हेसताले ते सुरवातेक ह्या खेळांतल्यान वयर सरल्यात आनी आयज जायते जाण गोंय सोडून ते गोंयच्या भायर पावल्यात. कसली तरी अडचण जाता? ना, अडचण म्हणल्यार आनी न्यू न्यू भुरगे मेळटाय, न्यू भुरगे येताय. आतां आतां हे कार्नवाला हेड पासून दिसान दीस डायरेक्टर चडत आसताय आनी हेडां एक्टींग करपी भुरगे न्यू उत्पन्न जाताय. हांव इतलेंच जाणा जावंक सोदतालो तुज्या लागच्यान, कारण सुरवातीक आमी पळयता आसतना आमकां जायते जे कलाकार आसात तांकां कांत म्हणोंक येनात. जावं तियात्रांनी जायते जाणांक कांत म्हणोंक येनात, ना. पूण खेळांनी ते मिसळ जाल्या उपरांत तांकां कांत म्हणपाची कापस्ताद जावं तांचो उमेद उर्बा मुखार वेता. हय, हेडांनी हेडान कितें जाता, तुका लोक सारको सरावंडींग बोगले आसता म्हणटरी तुगे फियर कितें, तुका भिरांत आहा ती पयस जाता. लोक हितू तेंकोन स्टेजीचेर तुका लोक बोगले आसना, लोकां ऑडियन्स जमनीर एक्टींग केलो भुरगो स्टेजीचेर एक्टींग करपाक भिना. आतां तुजो तूं खेळ करता आसतना तुका कोण तरी अशें मेवल्यात जे ताणें केन्नाच कांतार म्हण तें म्हणोंक ना? हय, तसो भुरगे मेळ्ळे आनी तांकां मागीर ट्रेन अप केले. थोडे अशें करून पासून म्हाका भुरगे मेळ्ळे एक्टींग करता आसतना ते पाद्री भाशेन बी उलयताले, थोडे मिसा वाचप, पूण तांकां ट्रेन अप करून हांवें केले. आनी मुगे हेडांतल्यान न्ही जायते चेडे वो चेडवां एक्टर एक्ट्रीस चडशीं हांवें हाडलेलीं व्हडले व्हडले तियात्रान नासलें, व्हडले व्हडले डायरेक्टरां तियात्रान नासले. फ्रांसीक दे तो मोयजेस दे दिवार म्हणटो, तेगे बायल सोनिया मांद्रेकार, तीं पयलीं मुगे हेडान आसतालीं. त्या उपरांत तीं जायते फ्रांसीक मोयजेस फ्रांसीक दे तुवें गे तियात्रान चिला, मॅक्सिगे तियात्रान चिला, मागीर पॅट्रीक दोराजा तियात्रान आसलें, मानू म्हणलोलो रायचो मानू, तोय अशें करून मुगे हेडान नाचोन जायते तियात्रान जायते एक्टर मुगे हेडान आसलेले, प्रोफेशनल तियात्रान आसले. आमी आनीक एक क्लिप पळोवया. ओके. म्हाका दिसता ह्या गांवचे लोक पैशेकार कितें की. आया यो चाव चाव, हे गोंयची लोक सगळी पैशेकार रे बाबा. हे लोकांन पैशे केली बटी लंडन अमेरिकाक वचन. आणि आम्ही पैसे केली गयान देऊन रे बाबा. मामारा पिताजी 25 वर्ष गायन रावली रे आणि त्याच्यावर मी 5 वर्ष गायन रावली आणि परत माझ्या गावात गेली आणि तुझ्या लागी लग्न केली रे कच्ची कच्ची. आता तुका परत हांवें माझ्या गयात हाडली एक बीच सुंदर गय दाखोवपाक रे बाबा. रोड्रिगीस बाब, खेळाची मांडावळ करता आसतना आमी जायते फावटी पळयतात की एक दोन अश्यो सिरियस जावं समाजीक पार्ती, तातूंतल्यान तिसरी पार्त चडशी कॉमेडी आसता. हें कित्या पासत? ती एक कॉमेडी दिली जाल्यार लोकांक मातशें बरें दिसता. हांव पयलीं सांगपा म्हणल्यार हांव पयलीं कॉमेडी प्ले बरोय नासलेलो. घरान कॉमेडी आसताली आनी रोडार एक प्ले आनी 2 जोक्स आसताले. आतां 3-4 वर्सां जालीं हांव एक प्ले कॉमेडी करूंक लागलां, एक प्ले पॉलिटिक्स करता आख्खी आनी एक प्ले हिस्टोरिकल करता. आनी ती पॉलिटिक्स करपा आनी कॅन्डिनो दे कार्मोना एक मुगे फ्रेंड आहा, मुगे हेडान आसतालो, तो म्हाका जायते पावट एशें कोन्न पॉलिटिक्स कर म्हूण सांगता आनी कितें आयडिया बी दिता, पॉयंट्स बी दिता. कॉमेडी प्ले करपाक हांव पयलीं कोन्न आहलोलो, म्हणटी तो म्हाका हे भाशेन आयडिया दिता, जायते सांगता कॉमेडी प्ले कर पूण तुका कितें आयडिया दीत बी म्हूण सांगता. कॅन्डिनो दे कार्मोना म्हणटा तो भुरगो. पयलीं हांव कोन्न आहलो कॉमेडी प्ले वो पॉलिटिक्स प्ले. आतां हे कॉमेडी केल्या उपरांत जे बरोबर कलाकार आसतात चडशे कॉमेडी करपाचे आसनात, पूण कॉमेडी प्ले आसलेल्या कारणान तांकांय कॉमेडी करची पडटा. थोड्यांक कुस्तार पडटा आसतलें. हय, थोड्यांक त्रास जाता, थोडे आपल्याक जायना बी म्हणटाय म्हणल्यार मागीर कोताय सगळ्यांक ते भाशेन. कित्याक प्ले हाडटा आसतना बरयता आसतना ते भाशेन आमी बरयताय कॉमेडी फूल, सगळ्यांक कॉमेडी रोल करपाक कॉमेडियन उलयताय ते भाशेन आमगे बेस्ती चालती लँग्वेज. आतां तुवें आतां आमी लोकांक जायते क्लिप दाखयल्यात, तुवें तुज्यो पार्ती तांचें ड्युरेशन टायम कितले कितलो टायमाच्यो त्यो पार्ती तुज्यो? मुगे 2 पार्टी 45 मिनट्स आसताले आनी एक 35 आसताली. कॉमेडी धाकटी आसता ती, कॉमेडी ल्हान आसता प्ले ती 35 मिनट्स जाता आनी ते दोनी पॉलिटिक्स आनी एक हिस्टोरिकल आहा ती 45 मिनट्स जाता. आतां जायते खेळ लोकां मुखार आयले, जायते डायरेक्टर जे भाशेन आमी आतांच म्हणलां, जायते रायटर डायरेक्टर लोकां मुखार आयले, पूण हांच्या उद्देशी तूं खंय तरी फाटीं उरलो अशें तुका दिसता की तुजें बुकींग थोडें उणें जालें अशें तुका दिसता? ओ सकाळचें बी न्ही, सकाळचें आतां कोण नाचोवप आसूत ना हेड. मागीर आमी कितें जालें कोण म्हणल्यार म्हाका हे फावट सेकेंड डे सकाळचें आसना, मागीर थिंग दांड्या हाड कोणी केलां. हेर टायम आसलेलो, हेर दीस दोनी दीस सकाळीं लास्ट डेयाक आनी फर्स्ट डे आसलेलो सकाळचें बी. काय तो एक्सायटमेंट जो आदीं आसलो तसो लोकां मदें ना? ना ना, आतां ते मिनिस्टर बी आमकां दितात न्ही हेडो, म्हणल्यार हे फावटी मिनिस्टरांक खूंय गेल न्हय, मिनिस्टरान दिला. ना म्हणटच दुसऱ्यांनी कोणें घालीत जाल्यार ताचो अदीक फायदो जाता. हय. तुका तुजे खेळ तयार केल्या उपरांत तुका लोकां मुखार भोंवक पडलें? ना ना ना, तुका सांगपा म्हणल्यार न्ही, जेन्ना हांव पयलो हेड कोतालो 1987 तेन्ना थोडीं वर्सां हांव वयतालो कॉन्ट्रेक्टरां बगले हिंगा थिंगा खूंय हेड जाता ते जागे. पूण हांव आतां आयज आतां थोडीं वर्सां 10-15 वर्सां हांव खूंयच वचना. हांव हालीं फोनाचेर कॉन्ट्रेक्ट येता तितले घेता. हांव कोणाचे पयले मुगे हेड घाल म्हूण वचना. चेचील पासून म्हाका आपोवपा धाडटा आपल्या बगले हें हेड हें करपा सांगपा. हांव आतां वचना खूंय कोणा बगले मुगे घाल, कोण फ्रेंड सर्कलान बी हांव केन्ना मागना मुगे हेड घाल म्हूण, कोणाक मागना, कोणा बगले वचना घालपाक. हालीं म्हाका भायर सून येता ते घेता. आनीक एक धाकटो क्लिप. रॉड्रिगीस बाब, आतां आमी खेळ मुखार वता आसतना तुका कितले दीस रिहर्सली करच्यो पडटात? रिहर्सल 10 ते 12 दीस, 10 ते 10 दिसां भितर हांव कोता. आनी मुजगांचेर कितले दीस? मुजगांचे 2 दीस. 2 दीस. हय. म्हणजे सगळे ह्यो कांत आनी पार्ती सगळ्यो बरोबर रेडी जातात? हय, पयलीं हांव स्क्रिप्ट बरोवन दिता, कांत रिकॉर्डिंग करून दिता एक्टरांक शिकपाक. मागीर 10 दीस पासून मान एकलो आहले एकलो ना जाता, तेश करून मागीर 8 दीस अशी जाल्यार 2 दीस बेंडा आसा आसता. 10 ते 12 दिसां भितर हांव उबो कोता हेड. आयज आयज आमी पळयतात की संगिताक जायते त्रास पडटात आनीक ब्लोईंग जायती म्हारगाय वाडल्या. तातूंत भितर जें कितें केलां तितून तुजें बजट बसता? ना ना बाबा, तुका सांगपा म्हणल्यार ते कार्नावाल हेड करून आमकां कसलो फायदो ना. आम ते बेश्टे उमेदीक वचपा कोताय ते दिसाना हें जायना आमकां आनी कंट्रोल करपा जायना. ना, पूण आमी पळयतात की कार्नवालाचे खेळ चलता आसतना तियात्रूय चलतात. हय. हाचेर तुजें मत कितें? मुगे मत म्हणल्यार तुका सांगपा म्हणल्यार न्ही ते तियात्र कोताय ते डायरेक्टर ते ओरोसूय बरो तियात्र कोताय म्हणटरी मुगे एक रिक्वेस्ट तेंकां तेमी ते कार्नवाला 3 दीस तरी आपल्याक तियात्र बंद दवरचे. कित्याक जे भुरगे नीव हेळां येताय ते मागीर तेच सिलेक्ट करून वताय ते भुरग्यांक कोण डायरेक्टर आसताय तेच वताय म्हणटरी तेमी 3 दीस आपल्यागे तियात्र बंद दवरून हे हेड चोवपा भोंवचें डायरेक्टरांनी, व्हडले प्रोफेशनल डायरेक्टर आहा तेमी. हें मुगेलें एक तेंका मागणें तेमी तेंगे 3 दीस बंद दवरचे तियात्र आनी आमगे हेड चोवपा भोंवचें आनी त्या भुरग्यां मागीर त्या भुरग्यां तेंकां बरें पडटा मागीर. पूण आनीक एक गजाल हांव दुसरी सायड उलयतां. जायते फावटी ह्या कार्नवालाच्या दिसांनी तियात्रांक जायतीच मागणी आसता. जायते ऑर्गनायजर तांकां तियात्र जाय पडटात. थोडे कडेन तियात्र 3-3 तियात्रांचें फेस्टिवल जाता, दर एका दिसाक तियात्र आसता. तर तांचेर तुजें मत कितें की हे भाशेन ऑर्गनायज तेणी खेळ करूंक जातात? ना, म्हाका दिसता न्ही हेडा कितें जाता टायमार पावनाय. हेड घेवन येता म्हूण थिंगा 8 सांगलें जाल्यार 10 पावताय, 6 सांगलें जाल्यार 8 पावताय. तेका लागून बी ते ऑर्गनायजर थोडे हेड घालपाक कुस्तार कोताय आतां ते टायमार पावना. हेड तुका पयलीं सकाळचो हेड आसा थिंग टायमार स्टार्ट जायना. स्टार्ट जायना, लोक येवपासून आमकां रावपा पडटा. म्हणटरी एक कडेन लेट जालें जाल्यार ऑटोमॅटीक दुसरे कडेन, दुसरे कोण लेट जाल्यार तिसरे कोण लेट जाता. म्हणटरी आम लास्ट हेड आहा थिंग बी आम लेट पावताय. तेका लागून ते ऑर्गनायजर बी ते भाशेन तियात्र घाताय आतां. म्हणजे थोडे फावटी आमी आमची चुकता. हय, आमचें चुकता बाबा. हय हय, खरेंच आमी जायते फावटी आमचें चूक मानून घेनात. ना ना, पूण आमी फकत दुसऱ्यांक बोट दाखयतात. तरी आसतना ह्या खिणांत तुवें एक बरे भाशेन तातूंतल्यान वाट काडपाचो संदेश खेरीतपणी जे आमचे सिनियर रायटर डायरेक्टर आसात तांकां दिला. आमच्या आमच्या आमी गोंयचेर नदर मारीत जाल्यार कार्नवालाच्या दिसांनी आख्ख्या गोंयभर सुमार कितल्यो पार्टी जातात आसतल्यो? ते आतां म्हज्यान सांगपा जायना. सो जायते आहाय डायरेक्ट म्हाका दिसता 30-40 तरी आसतले डायरेक्टर हेडांचे हे पावट्यांनी. 40 डायरेक्टर? ओ, आनी सगल्यांच्यानी हेड बी सगळे गायना, हेड सगळे डायरेक्टर गायना. कित्याक 2000, 3000, 2500, 3500 एक हेड पडटा. म्हणटा ते थोडे पयशे म्हणून पोट बी गायना. हाली वॉट्सॅपाचेर बी युट्यूबाचेर ते वॉट्सॅपाचेर बी आवट करता आपल्या फेसबुकाचेर. 40 डायरेक्टर? हय. आनीक एका डायरेक्टराची एवरेज 12 पार्टी धरीत जाल्यार हय 36 जाल्यो 3 दिसांच्यो. हय. थोडे सोनवाराक, थोडे शुक्राराक पासून चालू करता. हय हय. म्हणटच वाव. हय, चड चड. आनी रोड्रिगीस बाब, हालीं पयरूच हांवें आयकलां की युकेच्या देशांतूय बी कार्नवाल फ्लोट जाले जावं ताणें पार्ती सादर केल्यो. तुका कितें दिसता? ओ, थिंग मिनिमारेन केल्यार दिसता म्हाका. ओ, आनी कोणें केलें जावं नको. ओ, एशें कोन्न हेड जीव दवरचे सदांचे आख्खे संवसारा म्हणटा तेशें कोन्न करचें. हांवूय आतां लंडन वचपा आहा, हांवूय घोडये थिंग येता त्या वर्सा बी करपा शकता. पूण तूं गोंया आनी थंय दोनूय करतलो? ना ना, हांव आतां वचपा आहा. हांवें पोर्चुगीज पासपोर्ट केला. खरेंच तुवें तुजे मोलादीक विचार आमकां दिले. जायते फावटी हे कार्नवालाचे खेळ करूंक थोडे आर्टिस्ट अकस्मात आपण पावना म्हणटात, अशें कितें तरी? ना, तेशें कोन्न म्हाका केन्ना जालें ना बाबा. म्हाका कोणें ते भाशेन केलें ना. कशें करतले? कारण हांवें आयकलां ते भाशेन थोडे फावटी एडवान्सूय तूं दिवन कुशीक सोदता. हय, केन्ना थोडे मागता जाल्यार दिवपा पडटा. म्हणटच तेवूय एक तो बांदपास तुजो घोट आसा आनी ज्या उद्देशी जो तुज्या लागीं येता तो मुखार फुडें वचोंक सोदिना, म्हणजे तुका सोडून वचोंक सोदिना. हय. मोलादीक विचार तुवें आमकां दिले. आनीक आयचे जे खेळ करता तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव हेड कोताय तांकां सांगपा सोदता, हेड कोरयाय पूण बरे लोकां बरी मॅसेज दियाय, बरो मोरल दियाय आनी बरे हेड मुखार जाय दी भाशेन बंद जावपा दिनाकाय हेड. खरेंच तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आनी ही कार्यावळ आमी मुखार हाडली. खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं. तुकाय बी देव बरें करूं देवतन बाब. आनी इतल्यानूच सांत सांताना आंतोनियो रॉड्रिगीस रॉड्रिगीस दे बेनावली हाच्या सांगाताक आयची ही माणकामोत्यां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेश.